The BJP's Goa's President Vinay Tendulkar has lashed out at his former Chief Minister Lakshmikant Parsekar. Tendulkar has held him solely responsible for reducing their number from 21 to 13 and also for breaking BJP's alliance with MGP before the 2017 Assembly election. The Rajya Sabha MP also says that Parsekar is presently hobnobbing with all the parties. After admitting former Congress MLA Dayanand Sopte into BJP, former Mandre MLA Lakshmikant Parsekar is now planning to contest independent against his own party. While he has been continuously blaming Tendulkar for Sopte's admission, the BJP president for the first time came out openly against Parsekar. Watch this exclusive interview by our reporter Sameep Narvekar. हांव चॅलेंज करता श्रीपाद नायकाची आज सुद्दां सर्वे करीत मांद्र्या जाल्यार कितलोसो श्रीपाद नायक लक्ष्मीकांताच्या पेक्षा फुडें आसा. पार्सेकरान निवडणूक लडूनूच दाखोवची इंडिपेंडंट आनीक सादारण ते दोनूच नंबराचेर येवन दाखोवचें आमचें ताका आव्हान आसा. आनी तें तर जायत न्ही. इंडिपेंडंट लडून हांव तो सांगता तें आयकुपाची म्हाजी तयारी आसा. कारण तो म्हाजे पेक्षा सिनियर, उच्च शिक्षीत, विद्वान, मुख्यमंत्री आशिल्लो. खरें कोतान मांद्रेच्या जनतेन ताका झिडकारलो. कारण लोकां कडेन वागणूक अशी आशिल्ली की ताका नाका म्हणून म्हाका दिसता गोंया भितर हिस्ट्रीन पयले फावट खंयचोय मुख्यमंत्री पडला पयले फावट पडला. आनी त्याच बरोबर फाटल्या इलेक्शन 2017च्या इलेक्शनाक जो लक्ष्मीकांत पार्सेकराचो पराभव जालो पळय तो सगळ्यांत व्हडलो पराभव. म्हणजे खंयचोच उमेदवार इतली 7,000 आनी 8,000 मार्जिनान खंयचोच उमेदवार पडूना. हेजे अर्थान कळटा की कशें नेतृत्व ताणें आमकां भारतीय जनता पक्षान गोंयाक दिलें. Tendulkar has even gone a step forward and held Parsekar solely responsible for pushing BJP into minority in 2017 Assembly election from 21 to 13 and also breaking alliance with the MGP. ह्या सुदीन ढवळीकराक तेणें मंत्रिमंडळांतल्यान काडून उडयलो. आज खरें म्हणजे मोगो पक्षाची आनी आमची युती आसपाची. त्या वेळाचेर सुदीन ढवळीकर सांगताले, तेंचे अध्यक्ष सांगताले की मुख्यमंत्री पदा वयल्यान लक्ष्मीकांताक काडा म्हणून. जाल्यार आमची युती जावपाक केन्नाय तयार आसा. आनी तो मुख्यमंत्री उरलो म्हणून मोगो पक्षाची आनी भारतीय जनता पक्षाची 2017 युती जाली ना. जर लक्ष्मीकांताक समज सकयल देंवयल्लो मुख्यमंत्री म्हणून जाल्यार आमची युती जातली आशिल्ली आनी हेजे पेक्षा एक 20-22 सीट 23 सीट आमचे भारतीय जनता पक्ष मोगो पक्षाचे येतले आशिल्ले. तेणें नेतृत्व केलें. मुख्यमंत्री तो आशिल्लो आनी तेजे मुख्यमंत्र्याकूच लागून म्हाका दिसता 13 आमदार आमचे निवडून आयले. कमी जाले, 21 आयले आनी 13 जाले. तेजें नेतृत्व आशिल्लें न्ही. तो मुख्यमंत्री तेणी जबाबदारी घेवपाक जाय आशिल्ली खरी म्हणजे. वो लोकांक दोश दिता, तेजे सहकार्यांक दोश दिता. हो खंयचो न्याय? To show his strength, Parsekar had recently organized an impressive public rally of loyal BJP men and women in Mandre. Tendulkar, however, has questioned Parsekar's loyalty. राजेश पाटणेकर आनी सोपटे पार्टी सोडून गेल्ले. आमी फाटले फावटी हो मुख्यमंत्री आसतना हेज्या नेतृत्वा सकयल आमी राजेश पाटणेकरा भारतीय जनता पक्षान घेतलो. तेन्ना हेजी निश्ठा खंय गेल्ली. हो आपूण निश्ठावंत आनी कितें म्हणटा पळय तेन्ना एक शब्द सुद्दां काडलो ना. आनी जेन्ना आमी दयानंद सोपटेक पार्टीन घेतात त्या वेळाचेर हेजी निश्ठा जागी जाली. अशें कितले जाणां घेतले आमी. तो अध्यक्ष आसतना निलेश काब्राला घेतलो, दुसऱ्या पक्षांतल्यान तिकेट दिली 2012. मायकल लोबोक तिकेट दिली. आमचो हळडणचो ग्लॅन तिकलोक तिकेट दिली, ताका पक्षान घेतलो तिकेट दिली. किरण कांदोळकार पक्षान घेतलो तिकेट दिली. तो मुख्यमंत्री आसतना आमी मडकयकाराक पार्टीन घेतलो, तिकेट दिली. मॉविन गोदिना पार्टीन घेतलो, तिकेट दिली. निश्ठा निश्ठा म्हणटी कितें? आनी निश्ठा कित्याक म्हणटी लक्ष्मीकांत पार्सेकारान आमकां शिकोवपाची गरज ना. आमी सगळे कार्यकर्ते निश्ठावंत कार्यकर्ते पक्षा बरोबर आसा. निश्ठावंत कार्यकर्तो
सहकार्याचे केन्नाच आरोप करना, निश्ठावन कार्य करतो. आपल्या राष्ट्रीय अध्यक्षाक वायट गाळी घालिना. Tendulkar does not stop at this. He has also linked his behavior to his age and also says that Parsekar is dining the different parties from morning to evening. पार्सेकाराचें कशें आसा, सकाळीं तो ब्रेकफास्ट करता काँग्रेस मनशां बरोबर, दनपारचो फिदाल्गोन तो जेवता मोगो पक्षाच्या अध्यक्षा बरोबर आनी रातचो सिदादी गोवन मिटिंग्यो करता भारतीय जनता पदाधिकाऱ्यां बरोबर. तो खरें म्हणजे मनीस कसो आसा, 60 वर्सां जालीं म्हणटकर मातशें हें जाता, वया प्रमाणे हें बदलता, तशी तेजी वागणूक जाली काय अशें म्हाका दिसता. कशें आसता, दिवो पालोवपा येता पळय तेन्ना एकदम मोठ्ठो पेट्टा आनी मागीर नाच जाता दिवो, तशी परिस्थिती लक्ष्मीकांताची जाल्ली आसा. Our reporter Samip Narvekar with videos journalist Yashwant Parap in Panachi.